I never found nobody like you. I saw you order up on my tie, and suddenly I wanted to. I got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my knowing you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my knowing you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. समीच्या आपल्यामध्ये बरी कबरले समान रेकपणले समजे संगता श्रेयम तर तुमचं देव आणि सैम फॉलचे उचितीचं आपल्या समजे साकर समान रेकपणले समजे संगता श्रेयम तर तुमचं देव आणि सैम फॉलचे उचितीचं आणि देवाचा पुत मनुष्याला समान रेकपणले समजे संगता श्रेयम तर तुमचं देव आणि सैम फॉलचे उचितीचं Pagindi dapat may amos na dikat. Maagi ayos may agad ang dito pagdilawan. Sejabatan sa amin sa pagkitliam ng salam. Pagkakasan ito sa inyo ng na pausi. Cukup paham jenis kinawat pagkat at gusto na ayos malipatan. May mapani ko tani bojas niya. May mapani ko tani bojas niya. May mapani ko tani bojas niya. Dawa kala padang lihat niya. Sikasa sa iyo magkakaad. Jagam na nabos para samar saloya एकम जब एक नंबर में एकम बेटा व्यान कर चाल में बसोत हम जब पर हिंचा जी ना पैस दाम जी राजम के तुझी वो शीश का ताते शीश सुंदर अंदर नमान रिक्रम लेसन ये संगता श्रेय में तो तुम सदैव अंसरिम बोल जो शिंजिजा मैं बापा ने बताने बोझत में आ एकम चौपाई एक नंबर रे एकम नंबर बेटा व्यान कर चाल कुट म्हणता सर मरण बोलल्यात मी खातीर मागया तशेंच मागता मायंच्यानी आबाच्या आत्म्या खातीर तांकां सत्सूचो विशय दी म्हणून मागता आमच्या भगिनीच्या तुजी नांव पयस जावं ती राजम के तुझी कुशी सगळं आता तशी संसारात जावं नमान रेकम लेस म्हणजे संगता श्रेय मित्र तुमचं देव आणि सई पॉलची उशिंजी जावं पाणी पुतानी बोजत मी एक आमच्या पाय एक मन रे एक पेटेता आईचे कार्य आस्टीन आणि जॉइलनाचे काजराचे कार्य बरे तरे जाऊनचे खातीर तुझो आधार मागता आमच्या पारिंच्या जी नाव पयस जावं चिराजून घे तुझी कुशी सरगा आता तशी संसारात जावं नमान रे कुटुंबले समजे संगता श्रेय मित्र तुमचं देव आणि सईम पॉलचे उशिंजीचा मैं पानी बुतानी पोचत में आ भाग्यवन कोरमा बेसामाम चेरगार सलामच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकयतो आमकां भागी तुजी साथ वाईट
मेळटा विघ्नांतले राट आमकां सदांकाळ जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जोजे तूं आमकां जाय मागता तुमचे ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जोजे तूं आमकां जाय मागता तुमचे ससाय मुगार पुताळ सोवे आमकां आपले आशीर्वाद दी आमकां मागीर सुसुचे करून आमचे आमच्या म्हटले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आमी आमेन. Showers of blessing, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing. सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोनी काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोनी काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपार तिलितोली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तोली धाकटुली सुकणी घोटेरां गेली तोली मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली. ऑस्टिन आणि जॉयलिन आज संस्कार जोडून तुम्ही वेदी मुखार ह्या तुमच्या दरवट्यान तुमकां सर्व दिलेला लग्न संस्कार देवान जोडून एक संस्कार त्या मुखांत एक बरें मगेन कुटुंब हाडूंक तुमी आयची जाल्यार ह्या संस्काराचो महत्व आनी संस्काराची बेसकाय कितें म्हूण तुमी बरी करून जाणात आनी ह्या बळीफात एक बरें मगेन कुटुंबान हाडून ह्या संवसारांत क्रिस्ताक सक्स दिवन आनी ह्या कुटुंबाक बळीफात देवाचे मिसांव संवसारांत मुंदर वचच्याक तुमी आयचे जाल्यार तर आज संस्कार जोडच्याक हांगाचो विगार तशेंच सौर याजकांनी याजकां नवी
तुमच्या सेरेंदरांच्या आवपेक्षा आमी तुमकां हो संस्कार जोडच्या यादी तुमकां बरो येवकार मागता आनी आज हो महात्म समजून घेवन तुमचे जिवीत नंदन जावं दी, समृद्धीन भरलेलें जावं दी, क्रिस्ताच्या मोगान तें विणलेलें जावं दी आनी ह्या मुखांतरी ह्या संवसारांत तुमी क्रिस्ताची एक संपत्ती जावन वाडोवंक तुमकां देव फोग आमी मागता. परत तुमकां बरो येवकार आमी मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मगाळ भाऊ भयणीनो, लितुर्जीक सद्या काळाचो दुसरो आयतार आनी दिवस्तुती आमी संभ्रमता. आमच्या जिवितांत कितें उणें पडटा तें सोमी आमकां भरती करून दिता म्हणलो संदेश ही देवस्तुती आमकां दिता. आनी हेच्या बागी दिसा ऑस्टीन आनी जॉयलीन तुमी वेदी मुखार आयल्यात. जिवितांत तुमी एक नवें मेठ घेवंक आनी एक निर्धार तुमी घेवंक देवाच्या आदारान लग्नाचो पवित्र सक्रामेंत जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिलां. त्या अभ्यासाचे कायदे तुमी समजल्यात. ताची जबाबदारी, ताची गंभीरता कितें म्हणून तुमकां कळीत जालां आनी ते सक्कड तुमी स्विकार करून पती पतीण जावन एक बरें कुटुंब बांदूंक देवा मुखार तुमी आज एकामेकाक भास दितात. देव तुमचेर बेसांव घालूं आनी तुमी दिवची भास जिणी सरासर ती पाळूं. तसो जो सोमी तुमकां आज लग्नाच्या पवित्र मोगाच्या तुटनातल्या गांठीन बांदता तोच तुमकां सांबाळून दी म्हणून आमी हांगासर आसा सक्कट तुमचे खातीर मागता. भाव भयणीनो, ऑस्टीन आनी जॉयलीन तांच्या ह्या लग्नाच्या दिसा विशेश तरान ह्या जोड्या खातीर आमी मागया. देव तांचेर बेसांव घाल, तांकां एक सफळ लग्न जिणी फावो करून दी आनी एक बरें क्रिस्ती कुटुंबांचें भाग आनी बेसांव तांकां दिवूं दी म्हणून आमी सकट मागया. हें बलिदान भेटोवंक आमी आयती आसा. कलतेपणान आमी आदरली सरपातकां वळखून घेवया. सांगता आमी मागया. हांव पातकी भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सरस मनाची वायट हांवें जायती पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो बुडो ह्या पासून तुगे सदां संवकार रे सगळ्या देवदूतांनी भक्तां तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ लागीं सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Krishna
प्रार्थुया. सर्पद्वेदरा आणि सासनाच्या देवा, सर्ग आणि संसार तुमचं लयत आहे. तुझ्या पोरजेची प्रार्थना दयेन ऐकून घे आणि आमच्या काळार तुझी शांती आमकां फावो कर. आयच्या दिसा लग्नात एकवटच्या ऑस्टिन आणि जॉयलीन या तुझ्या पुता आणि तुवेचे तुझे बेसांव घाल. तांच्या लग्ना जिविताचेर तुझ्या मोगाची सुबाम बेसांवांतून घाल. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जेसुवें पवित्र आत्म्याचेकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासनच्या सासना. पयलें वाचप इजाया प्रवाच्या पुस्तकांतलें. सियोनान पंत्या परी परीकपणा परसर आनी जळटे दिवटे परी तिचे तारण प्रकाश पागयसर हांव सियोना पाकस वगो रावचो ना. जेरुजलेमा पासत हांव विशेव घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतलें आनी सर राय तुजी महिमा देखतले आनी सरेस्पराचें तोंड तुका दितलो. त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतली. सरेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकोट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाळ किरीट. तुका आनीक सोडलेली म्हणून उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोश म्हूण उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतली. कित्याक सरस्पर तुजे थंय संतोसता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एके अवकार चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रचणार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले थंय संतोसता तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवकार. सर्पोरसांग सर्वेस्पोराची विचित्रा कळया. सर्पोरसांग सर्वेस्पोराची विचित्रा कळया. सर्पोरसांग सर्वेस्पोराची विचित्रा कळया. सर्पोरसांग सर्वेस्पोराची सर्वेस्पोराक एक नवें गीत गाया. भूनिवास्यानो सर्वेस्पोराक सद्गीतां गाया. परमेश्वरा
स्कोराची विचित्रा कळया ताचे तारण दिसपडते गाजया जनांगामध्ये ताची महिमा परगट खरा ताची विस्मिता कळया सर्वसां सर्वेस्पोराची विचित्रा कळया सर्वसां सर्वेस्पोराची विचित्रा कळया. सांत पावलून कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्यांची आमी सेवा करता आनी कामी वेगवेगळ्या तराची आसात पूण सोमेस्तांतय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदया पासत म्हूण दिल्यांत. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जानवायेन उतर परगटचें देणें दिता आनी एकल्याक तें अर्थून विवार दिवचें देणें. एकल्याक त्याच आत्म्यातय भावार्थाचें देणें मेळटा आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक असर्यां करचें देणें आनी एकल्याक प्रवाद करचें. तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता तो एकलोच आनी तोच आत्मो. आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. देवाचे उतर हे देवाचे उडोपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. दोन दिसा उपरांत गलिलयाच्या काना नगरी एक लग्न असलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें असलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूचो येवंक ना, येदोळी येवंक ना. तो वळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एक 2-3 कळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरलेले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांडयांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांट पर्यान भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें
जेवणाच्या कारबऱ्याक वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताच्या लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वणटा आनी सयऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमारायेचो वण दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यान भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सत म्हणूंक लागले. देवाचें उतर हें क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी विशेश जावन थोड्याच वेळान ह्या आल्तारी समोर एकामेकाक सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव मोग करतां, विश्वास रावतां म्हूण भास दिवच्या ऑस्टीन आनी जॉयलेन. आज चड जावन हांव जॉयलेन आनी ऑस्टिनाकच उलयतलो. जाल्यार आमी हांगासर सगळीं साबार जाणां 90% पाद्र्याक थोडेच न्ही काजारी जोडी जाल्ल्यान हांव तुमकांय सांगतां. एक फावटी एका गांवांत थंयसर काजारी जोड्या मदें संतोश नातल्लो. आयच्या वांजेला बरीस थंयसर संभ्रम आसुल्लो पूण संतोश नातल्लो. सुडसुडीत पूण नातल्लें. ते दाडा जेजून अजाप केलें आनी थंयसर तांचे मदें संतोश हाडलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या गांवांत तशेंच संतोश नातल्लो, समाधान नातल्लें. त्या देखून पाद्रेपान एक रेतेर आयोजन केली. त्या रेतेरींत काजारी जोड्यां पासत विशेष मागणें पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत रेतेर दवरलेली. पूण थंयसर जालें काजारी जोड्यां पासत म्हणलें पूण दादले कोणी आयलेत नात. पाद्र्याप आमकां कितें सांगूंक आश येता, त्या देखून येचें नाका म्हणून बायल मनशांक मात्र धाडलें. आतां कितें करचें? पाद्र्यापान बऱ्या एका स्पिकराक आपयल्लें. तो थंयसर आयिल्लो आनी ताणें म्हळें, कांय भियेनाका फादर, ही वचोन खंडीत घरा सांगतली. त्या देखून हांकांच आमी आज रेतेर दिवया म्हणून स्त्रियांक रेतेर दितना पयलें ताणें सांगलें, तुमचे मदें कोणें तुमच्या न्हवऱ्याक आय लव यू म्हणला म्हणून. हें कळलें सवाल न्ही, आय लव यू आनी के दळा म्हणलें म्हण विचारलें. ते दळा मात्र प्रॉब्लेम जालें थोड्यांक. थोड्यांनी म्हळें, काल फादर, आत्तां फादर तो म्हाका सोडून गेलो कारार, ताका आय लव यू म्हळें हांवें. थोड्यांनी म्हळें, म्हाका उडास ना, सुमार वर्सां जालीं फादर. अशें आसतना आज तित्त मेसेज तुमच्या मोबायलांत काडा आनी तुमच्या न्हवऱ्यांक धाडा. कोणाची बरी जाप येता तांकां इनाम दिता म्हणलो पाद्र्याक. तशें सगळ्यांनी आय लव यू म्हणून आपल्या न्हवऱ्याक मेसेज धाडली. फाटीं जापी आयल्यो, इंगड इंगड जापी. तातूंत थोड्यो जापी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. पयली जाप जावन आसली, कालें जालें, कार म्हण एक्सिडेंट जालें गी. दुसरें, कालें घरा पयशे नात गे, पयशे म्हणी जाय आसले गी. तिसरी जाप, कालें शॉपिंग म्हणी करूंक आसलें गे, घरा कांय ना गी, या खंय फंक्शनाक वचोंक आसलें गे म्हणून. आनी अकरेची प्रायज विनींग जाप आसली, तूं कोण म्हूण म्हाका सांगशी गे. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो काळ तसोलो. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत सस्नीक ह्या संपूर्णतेन संबंध दवरूंक वचनाका. कॉन्ट्रॅक्ट मॅरेज आनी हेर रितीच्या काजारां आनी विच्छेदन अशें आसचें ह्या संवसारांत. ऑस्टीन आनी जॉयलीन तुमी मोरा पर्यंत एकामेकाक सुखांत तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासी रावतली म्हणून भास दितात. संवसार वेगळोच आसा. त्या संवसारांत तुमी एक नवें जिवीत जियोवंक मुखार सरतना पयलेंच हांव तुमकां शाबासकी पटयतां. कित्याक म्हळ्यार तुमी एक बरो निर्धार घेतला. संवसार कशेंय आसूं दी पूण तुमी बरो निर्धार घेतला. त्या देखून आज तुमकां ह्यो 3 संगती तुमी समजूं जाय, सारकें समजूं जाय काजारा विशयान. पयलें, हिब्रू भाशेन हिब्रू भाशेन म्हण न्ही, सक्कड भाशेनी हर एका कराराक, हर एका सोल्ल्याक
बास आसा न्ही आमी बास दिता तुमी तीच बास दितात हात धरून पळय ती बास दितना त्या बासेक एक शब्द आसा इंग्लिशांत ओत म्हणटात ओत आनी हिब्रू भाशेन ताका शेवा म्हणटात SHEVAH ओके आमची कोंकणी सेवा न्हय पूण शेवा म्हणून ह्या शेवेचो अर्थ जावन आसा शेवा म्हळ्यार हिब्रू भाशेन 3 अर्थ आसात पयलो अर्थ जावन आसा हांव म्हाकाच कातरता म्हणून 7 फावटी कातरता म्हणून कटींग 7 टायम्स माय सेल्फ म्हळ्यार म्हाकाच हांव कातरता म्हणून म्हळ्यार कितें हांव आज म्हाकाच एक बली कशें भेटयता म्हणून अर्थ पळया मोगाच्या भाव भयणो त्या देखून आमचे पुर्वज पळया एक फावटी तांणी उतर दिलें तर तांचो जीव गेल्यारी ते तांचे उतर फाटी काडिनातले तितले सतेवंत आनी प्रामाणीक आपणाच्या जिबेन दिल्ल्या उतराक त्या देखून आज तुमकां हें एक कितें म्हणटात चॅलेंज पंत आव्हान जावन आसा तुमच्या जिवितांत हांवें दिल्ली भास हांवें मोडून वचो म्हणून अशें सांगतना म्हाका हेटी उडास आयलो एका घरा हांव सांजेर विजीट करतना थंयसर झगडे जावन आसले आनी म्हज्या मुखारच एक मार पडलो बायलेक आनी न्हवरो गेलोच म्हजे कडेन उलोवंक वचना गेलोच म्हाका पळोवन ताका कितें जालें आसतलें तो गेलो हांवें विचारलें तूं कशी रावताय बाये हांगा ते दाडा ती म्हणाली फादर हांवें सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत ससनाच्या ससनाक ताच्या सांगात रावोंक भास दिल्या फादर म्हणून हांव ती मोडिना तो कशेंय आसूं दी तो मोडता ती ताची सूख हांवें कित्याक ताची सूख आदारी जाय त्या देखून हांव म्हजी भास दवरता म्हणाली म्हाका अजाप जालें कसपटे आनी ते दाडा उडास आयलो हांवें शिकल्ल्या ह्या शब्दाचो अर्थ दुसरें मोगाच्या भाव भयणो जावन आसा हांव तुजी जबाबदारी घेता तुवें ऑस्टिनान म्हणचें जावन आसा हांव जॉयलिनाची जबाबदारी घेता दुसरो अर्थ आनी जॉयलिनान म्हणचें जावन आसा हांव तुजी जबाबदारी घेता कित्या पासो तो काजाराचो पयलो मुख्य हें कितें शेवट जावन आसा गूड ऑफ द स्पाउसस एकामेकाचें बरेंपण त्या देखून एकामेकाच्या बऱ्यापणा पासो तो वावुरच्याक हांव तुजी जबाबदारी घेता आनी तूं म्हजी जबाबदारी घे त्या देखून मोगाच्या भयणो आमी आमची जाप दिवची आनी आमी ती भास दिवची जावन आसा वैगिनी त्या देखून आमी उडास दवरिताय आमी एकामेकाच्या बऱ्यापणा पासो तो जबाबदारी घे जाय त्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा तिसरो अर्थ जावन आसा हांव समर्पिता कोणाक समर्पिता भास दितना हांव देवाक समर्पिता त्या देखून इगर्ज माते मुखार ह्या आल्तारी मुखार तुमी सोमेस्त पर्जे सांगाता हांगासर उबे रावतात आनी पर्जे मुखार आनी इगर्ज मात्याच्या मोन्यारा मुखार तुमी भास दितात त्या दाडा तुमी म्हणटात हांव म्हज्यात सक्तेन कांय न्हय म्हाका हांवें दिल्ली भास दवरूंक सकत ना बोळ ना म्हाका कितेंच करूंक जायना त्या देखून तूंच म्हजें कोटें तूंच म्हजें डाल त्या देखून किर्तन 91 म्हणटा जो कोण परमोन्नताच्या सावळेंत रावता जो कोण सुरेस्पुराक आपलें कोटें डाल म्हूण स्विकार करता ताका तो राखतलो म्हणून आनी त्या देखून आमी सांगचें जावन आसा हांव देवाक समर्पिता आनी सा पौल त्या देखून सांगता मोगाच्या भाव भयणो तुमी तुमकांच एक जीव बलिदान कशें तुमची कूडूच देवाक अर्पिया म्हणून रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 अशें आसतना आमी ह्या 3 संगतींक आमी जर आमचें जिवीत समर्पिलें आज काजाराच्या जिवितांत खंडीत जावन तें ससनाचें जातलें संपूर्णतेचें जातलें त्या देखून सा पौल वर्स 2 म्हणटा तुमी संवसाराच्यो साली आदार नाकात बगार तुमच्या जिवितांत मोन नवें करा आनी तुमच्या जिणयेचें रुपांतर करा तुमचें मोन नवें करचें म्हळ्यार आज तावन वेगळेंच चिंतप कितें म्हळ्यार ऑस्टिनाक ताच्या मम्मीन रांदल्लें येदोळ म्हणसर न्ही अशें आनी जॉयलिनाकी ताच्या मम्मीन रांदल्लें टेस्ट इंगड एक मोगोर्नाडचो टेस्ट मसाला एक आल्ली पादेचो मसाला न्ही माविना काडटा तिशिलो मसाला ते मसाला इंगड आसतलो थोडो आतांचे कांकणां इंगड त्या देखून कांकणाचें उदक पडटना मसाल्याक टेस्ट तिंगड आसतलो अशें आसतना मोगाच्या ऑस्टीन आनी जॉयलीन एडजस्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट सोडदोड दोगां मदें ह्यो भासो दवरूंक सांबाळूंक सोडदोड आनी बोगसोणें जाय गरजेचें जर आमचे मदें सोडदोड ना बोगसोणें ना काजार टिकना ह्या पासत आमकां आज जेजू थंयसर आमच्या जिवितांत
अजाप करणं पहिले अजाप म्हणून थंयसर बरयलां. काजरी जिवितांतच ते पहिले अजाप करता थंयसर. कितें सांगता? एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. त्या देखून एकामेकाचो मोग करचें म्हळ्यार कितें? मोग म्हळ्यार जावन आसा आतां कोंकणी शब्द सेवा. एकामेकाची सेवा जावन आसा. आय लव यू म्हणले कडले मोग जायना. मोग जाय सेवे मुखांतर. त्या देखून गुड ऑफ द स्पाउस जावचें कशें? एकामेकाक सेवा दिल्ले वरवीं, एकामेकाक बरेंपण दिल्ले वरवीं, एकामेकाक बोगसोणें दिल्ले वरवीं आनी एकामेकाक मोग दिल्ले वरवीं. मोग घेवंक जाता पूण दिना जाल्यार दुसऱ्याक जायना. त्या देखून मोग आमी दी जय ते दाडो तो वाडटा आनी चडटा. आनी त्या देखून सा पावल सांगता तुमचो मोग निश्कापटी जाय म्हणून. त्या देखून आमी सो मोग आपुरबायेचो जावचे पासत आनी कथनातलो आपुरबायेचो या पवित्र जावचे बसत आमचे थंय सोडधड आसा जाय, सोंसणीकाय आसा जाय आनी बोळेपण आसा जाय. तर मोगाच्या जॉयलीन आनी ऑस्टीन आयच्या पयल्या दुसऱ्या वाचपांत सा पावल कोरिंथकारांक बरोवन अशें सांगता. आत्मीक देणी विविध. म्हाका जॉयलिना विशयान कळीत ना पूण ऑस्टीन प्रोफेसर म्हूण आयकलां हांवें न्ही गे. हय, तुजें देणें वेगळें त्या देखून तूं टीच करताय. तुजें देणें वेगळें म्हाका कळीत ना कितें देणें. ओके ओके हॉस्पिटलांत काम करतात तर हॉस्पिटल म्हळ्यार ती एक सेवा न्ही गे, हेरांचें बरेंपण. तर तुमी दोगांय हेरांचें बरेंपण आशेवन तें काम करतात थंयसर सांबाळ मेळटा. पूण हांगासर आत्मीक देणी ती देवान दिल्यात. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा म्हणटा. त्या देखून ही सेवा आमी भायर दिता आसतना कुटुंबाची सेवाय तशेंच करन. बऱ्यापणाक एकामेकाच्या बऱ्यापणाक तुमी वावुरल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत बरें जाता. त्या देखून थोडे पॉयंट एक कम्युनिटी लायफाक सांत तेरेजा आविलाची सांत तेरेजा अशें म्हणटा तुमचे मदें स्विकार करचो मोग आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तुमी येदोळनुसार वेगवेगळे चिंतल्यात वेगवेगळ्या घरांची. आतां तुमी एकामेकाक स्विकार करूंक शिकणात तर आनी तुमकांच स्विकार करूंक शिकणात जाल्यार थंयसर मोग उपजना. सांगात आसता आमी पूण मोग उपजना. त्या देखून कशें आसा मनीस तशेंच स्विकार करी जाय पयलें. दुसरें स्विकार केल्या उपरांत जतन घे जाय, एकामेकाची जतन घे जाय. कुटुंबांत हांवें न्हवऱ्यान बायलेची जबाबदारी आनी जतन घेना जर कोणें घेवची न्ही गे, आमीच घे जाय. त्या देखून जतन घेवची, एकामेकाक बरें करून पळोवचें, कितें जाय म्हूण समजून घेवचें. रीड इन बिटवीन द लायन्स. एक स्पेशली वेन जॉयलीन सेज टू यू समथींग न्ही गे. आनी तशें आसतना आमी आपुरबायेन समजून घेवचें कितें गरज आसा जतन म्हळ्यार. आनी थंयसर थोडो संतोश हाडूंक गरजो समजून संतोश हाडूंक प्रयत्न करचें. तिसरें जावन आसा बोगसोणें. खंयच्या घरा सुखी जायनात सांगा म्हाका. पापा फ्रांसीस सांगता देर इज नो परफेक्ट फॅमिली, देर इज नो परफेक्ट हजबंड, देर इज नो परफेक्ट वायफ. ऑल आर इम्परफेक्ट ट्रायींग टू बी परफेक्ट. सगळी इम्परफेक्ट संपूर्णता कोणा कडेन ना. आमी संपूर्णताच्या वाटेन आसाव. संपूर्णतेच्या वाटेर आसतना सुखी घडतात. समजून घेवंक वेळ लागता. अशें आसतना आमी एकामेकाक समजून बोगसूंक शिक जाय. त्या दाडा मात्र आमी संपूर्णतेच्या वाटेर चलोवंक शकता. आनी अकरेक सॅक्रिफीस, ल्हान ल्हान सॅक्रिफीस, मोग वाडचे पासत ल्हान ल्हान बलिदानां भेटोवची आमच्या जिविताची. थोडे फावटी आमकां कितें जाय तेंच मेळना. त्या वेळार आमी सॅक्रिफीस इट्स ओके म्हणून समजून मुखार वयचें. हांवें बरें करूंक प्रयत्न करचें, म्हज्यान कितलें बरें करूंक जाता तें करन आमचें खाजर जिवीत संतोशाचें समाधानाचें करचें आमचें काम जावन आसा. तर आमी इतले जण पाद्र्या पासांव हांगासर सगळीं तुमचे पासून मागता तेंच तुमचें जिवीत संतोशाचें जावं, सेवेचें जावं आनी एकामेकाक संपूर्णता हाडचें जावं. आमेन. मोगाच्या इश्टानो ऑस्टीन आनी जॉयलीन पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पर्ज मुखार सुरेशपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक
आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देणांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पळय सभे वजीर हांव तुमकां विचारतां. ऑस्टीन आनी जॉयलीन कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार ताच्या पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात उसाळात. हांव ऑस्टीन तुका जॉयलीन म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जॉयलीन तुका ऑस्टीन म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे वजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सुरेशपर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाय. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सुरेशपर आपलो आशिर्वाद घालूं. जॉयलीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ऑस्टीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी हांव तुका दितां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लग्नात एकवटलेल्या ऑस्टीन आनी जॉयलीन तांचे पसत आनी सकट लग्नांत एकवटलेल्या भाऊ भयणी पसत तशेंच आमच्या सर गरजां खातीर आतां आमची मागणी देवा समोर दवरून ताची ससाय मागे भावान तांची प्रार्थना. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या संस्काराचे महत्व देवपर्जेक शिकोवन आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिशे तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी भलायकी बरीत कुटुंबां जिवीत रुपीत करूंक येवजना मांडून हाडिशे तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्न सक्रामेतांत एकठांय जाल्ल्या ऑस्टीन आनी जॉयलीन सदांच काजरी जिविताचें म्हत्व समजून समाधानाचें लग्न जिवीत जिवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ऑस्टीन आनी जॉयलीन सताच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळून गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस जोडूंक तयार करच्या सर जोड्यांनी जबाबदारीचे कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज ह्या संभ्रमान हजर जाल्ल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घालून कुटुंब तुवें दिल्लें देणें
म्हूण वळखून माया मोगान कुटुंबान जियोंक तुजो उजवाड लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळा बापा, थंयसर बरो आमकां जिवीत तुवें दिलाय आनी तुंच आमकां सांबाळ चलोवन व्हरताय. तुका आमी अर्घ्य दिता. आयच्या ह्या दिसा ऑस्टीन आनी जॉयलिनाक तुवें लग्नाच्या बेसांत एकवटायलाय. तांकां तांच्या बेसान तीर सांबाळ आनी तुज्या बेसांवांनी तांचें जिवीत तूं सुफळ कर. तशेंच लग्नांत एकवटलेल्या हर एका भाव भयणीक तांच्या सुखा दुखांत तांकां तूं आदार दी आनी तांच्या कुटुंबांच्या त्या जबाबदारेंत तांकां जाय आसा तो पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी ती सकत तांकां फावो कर. आमची मागणी तुजे समोर दवरल्यान सकट स्विकार कर आनी कितें आमच्या जिविताक बरें तें आमकां तूं दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सतमंता देवाक सर्गान विधमीच्या रसदरा जेजू क्रिस्ता ह्याच पुता आमच्या सुमिया जो वैद्यत मेगरबेस हांव कोण मरता जल्मलो कोण जोड घालताना कस असले उसास जोडलो तो मेलो ताका निके पेलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे समान तो जिवन जालो सर्गा सोडलो सर्प देवपाच्या उजव्या बसला थंय तो आजोनी मेल्यांची मनसूब येतलो सतमंता पळयत म्या कदले गुरुसबे वक्त सैकता आनी मक्षणे कुडी जन सासण्याची वेळ. आमेन. दयकन बसा. भाऊ भयणींना बेटोवचें बलिदान सर्वेस्वर देवाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्या पयसुबेच्या नांवाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्वरा जितले फावटी आमी ह्या बलयेचो उडास धरून संभ्रम करता तितलेय फावटी आमच्या सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजो उबारुया. आमी ते सर्वेस्वराकय भोगता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितिसो आनी आमच्या फायदे आसो. पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव अमृतांत जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली
आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गी दळबार संगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, सर्वे तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, सर्गे तुका जय जय, सर्गे तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आयदन उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पण. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीकरच रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत सुमेस्त मनशा बसत ते वार उतरें हें म्हजें उडास करा. हवड तसो घट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता. व जिवीत सोड आनी सोडवण्याची काल तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत तर आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मर्य देवाची माई संगाती, भाग्यवंत सुसेते सपोती, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत आंतोनो आनी सर काळी तुका म्हणवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. जेजून आमकां शिकयलां ते मागणे आतां सांगता आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका
वायटांतले आमकां निवा. लग्नाच्या बेसांत एकवटलेल्या होकल्या न्हवऱ्या खातीर विशेष आशिर्वादाचे मागणे आतां आमी भेटयता. आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन ह्या व्हंकल न्हवऱ्या खातीर मागचें. पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा, दादलो आनी बायल करून मनशांक तुवें सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या व्हंकले पासून आमी लिंतपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा तुज्या जिविताच्या संगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद दिवं. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशां संगाती जियों, भुरग्यां बाळांनी आपले कुटाम न्हेतो आनी सगळी पवित्र सभा नासो. बापा, सुखान ती तुका वाकोन, दुखान तुका उलो मारूं, वावरान तो आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळूं. बाबर्थाच्या सत्नेन ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बरोबर सर्गीच्या रासांत तुजें सूख भोगूंक पावो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां म्हळ्यार शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सुमया, आमच्या बाबर्थाचे तुजे दिश्ट घाल. तुज्या कशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढताय, आमची काकूच. देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढताय, आमची काकूच. देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढताय, आमकां शांती दे. आयच्या बागी दिसा ऑस्टीन आनी जॉयलिनाक लग्नाच्या मोगाच्या पवित्र बांदाक एकवटायिल्लो जेजू आमचो स्वामी. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां पयलीं तुमी सर सुभाग. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं ये काळजान, तूं ये पिडार करून तूं ये. तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये तूं वेगीं ये, लागीं ये तूं वेगीं ये. तूं जावना सोय उजवाड, काळोख पयस जावना सो. मरना काळोख निवरा, अमर जिवीत लाभो सो. उजवाड म्हाकाय जिवीत लाभय, सर्गी निवासाक पावय. उजवाड म्हाकाय जिवीत लाभय, सर्गी निवासाक पावय. जेजू तूं ये काळजान, तूं ये पिडार करून तूं ये. तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या.
लागीं ये तूं बेगीं ये सुकण्यां तुजे विणे रीते आमचे जिणे आमच्या या जिवितांत तूंच तें सर्गी देणे उगडलां दार कर तूं बिडार सामचो निसळवून दार उगडलां दार कर तूं बिडार सामचो निसळवून दार जेजू तूं ये काळजां तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तूं बेगीं ये लागीं ये तूं बेगीं ये प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ऑस्टीन आनी जॉयलीन तुज्या पुता आनी धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणान आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासून तुका दिन वसून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली आमची भाव भयण सदां तुका एक कोटेर रावूं आनी आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशां कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वार तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वादा खातीर वखाल नवरो तुमचे तकले बगया. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं म्हळ्यार तुमचें नाम जावं निर्मूळ. आमेन. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळट करून तुमकां आदार दिवं. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रितेमुखान सदांच भरूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. तुमच्या तर्फेन आज हांगासर लग्ना बेसाक संभ्रमाक आसा जाल्यार सर याजकांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिरगजेचे आदले विगार जावन आसले मनादेक बाप लॉरेन्स मस्करीन आसतना मिसाचें बलिदान भेटयलां. तुमचे पासत मागलां आनी व्हंकले न्हवऱ्या पासत काळजांतां देव बरें करूं फादर. तशेंच सेर्मोन दिल्ल्या फादर जॉन आनी रेस्पेर केल्ल्या बाप अरुण तशेंच हजार जाल्यार समेत याजकांक आमचे धर्मीक भयणी आसात. मडंग कापतन आसात, अल्ली पदेतन आसात, आर्सुलायन भयणी आसात. तुमकां समेस्तांक एका सुत्रांत देव बरें करूं. आमकां मरी आशिर्वाद देवा आमकां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
सूर्याची ना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास हातांत घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदीन सोडचो ना तुजो सांगात समता पर्यंत काळजान श्वास इड्यान संद्रान तिळताना रंगयतारा तुझ्या बोकणानी काळीज मुझे जाला तुझे बेंगीन ठेवून म्हाका तुजेच करणे काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेंत घेऊन म्हाका तुझोच करून घे हातांत घेऊन मोगा हात पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन जीवित शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशी गी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशी गी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां